या गौतम खट्टराक गोंयच्यान परमनंटली बॅन करचो। जेन्ना फादर बॉलमॅक्साचेर केस जाली तेन्ना फादर बॉलमॅक्साक कोणाक घालप्याक कोण कोण लोक आशिल्ले हे काल फादर बॉलमॅक्सान ओपन केला। तातूंत सांग्या आमदाराचेय नांव आयला। हाजेर एक्शन जावपाक जाय। बीजेपीच्या कितल्या आमदार मंत्र्यांनी हे जाला ते सारखे ना म्हणून निषेध केला, पण सांग्या वेल्या आमदारान अजून हाजेर निषेध केला ना। मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण काल आमी एक सांजचे सकाळचे एक डिसिजन घेतलें। टोनी बाबाक आमी फोन केलो की आमी अशें अशें करुया म्हणून हांवें। ते उपरांत रुमाल्डाक हांवें फोन केलो, फौजियाक केलो, बाकीचे आमचे सरपंच संतोष गांवबाई प्रिती हांकां फोन केलो म्हणे अशेंच करुया। ताणें म्हणे ओके करुया। ताबडतोब अपील दिले त्या टायमार सगळे बरोबर आसून अपील दिवपाक हांवें आनी टोनीन बसून अपील दिलें। एक थोड्याशा वरां भितर सांगे आमचे वाडे उगे भाटी नेत्रावळी रिवणा मोलकोणेचो लोक आनी सांगेच्या दावी वाड्याचो लोक हिंगा येयल्लो हा मोलकोणे हांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आनी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे भाशेचो लोक येयल्लो हा। हे दाखयता की सांग्यार आनी गोंयभर गोंयच्या सायबाक आमच्या गोंयच्या सायबाक मानपी हो डिफरंट धर्माचो जातीचो लोक। कारण गोंयच्या सायबान सोऱ्याकल्या मनशाच्या जिवितान जायत्यो मिलाग्री केल्ल्यो हा। आनी गोंयचो साहेब गोंयान आहात म्हणून गोंय हे साल्वार जाता, सेफ उरता। हे आतां न्हू, आमी आमच्या आवयच्या पोटान आसतना आमकां शिकयले गेल्या शिकयला की आमकां गोंयचो साहेब आहा म्हणून गोंय हा। हे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम सगळ्याचे आवय बापायन सांगलां आनी आमी मानतात आनी आमी सांगेकार जाल्यार मानतात। तशेंच आमच्या आवय बापायन आमकां तेय सांगलें की सांग्यार बाबा तूं हिंगा पिकनिकेक वयता आसतना दुसऱ्या गड्यार बसनाका, कित्याक पायकदेवाचो एकूच गडो म्हणून। हेवूय आमी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिम सांगेकार मानतात। हो आमचो सांगेकाराचो एकवट। आनी मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव एकामेकागेर वचपी, एकामेकागेर माटोळी बांदपाक वचपी, ती आमगे नेवऱ्यो करपाक येवपी, मुस्लीम भावांगेर आमी बिर्याणी जावं शीरकुर्मा खावपाक वचपी, हो आमचो एकवट, हो आमचो मोग। आनी हो जरी भायलो मनीस गोंयकार सोडूनच दी भायलो मनीस हे डिस्टर्ब करता जाल्यार त्या भायल्या मनशाक आयज अरेस्ट करून हाडपाक गव्हर्नमेंटाक इतलो टायम कित्याक लागता हाची आयज इन्क्वायरी जावपाक जाय। आनी हे आयज आमी कंप्लेंट सांगेच्या रेजिडेंट्सा तर्फे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम सगळ्या सांगेकारा तर्फे आयज दिवपाक आमी सांगेच्या पुलीस स्टेशनान आयिल्लेत। आनी खऱ्या अर्थान हिंगा डिफरंट भाशेचो लोक हा। हांव पुलिसांकूय सांगलां की ताजी एक एडिशनल सेक्शनां एफआयआर जाल्या। एफआयआर म्हणटा एकूच जावपाक शकता, एफआयआराक आनीक एडिशनल सेक्शनां लायची। आनी त्याच बरोबर ह्या गौतम खट्टराक गोंयच्यान परमनंटली बॅन करचो। असलो मनीस जर गोंयची शांती आनी सुसेग काबार करता तर ह्या मनशाक गोंयान कसोच आमी एंट्री दिवपाक जायना, हे आमचें प्रामाणीक मत हा। सो म्हजी रिक्वेस्ट हा गोंयकारांक आनी सांगेकारांक की जो पर्यंत तें जायना तो पर्यंत आमी थंड बसचे ना। आनी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कितेंय जरी जालें जाल्यार गोंयचो गव्हर्नमेंट हाका रिस्पॉन्सिबल आसतलो, हे आमी आयज गव्हर्नमेंटाक सांगपाक सोदता। सेकंड थिंग सांगेकारांक सांगता की जेन्ना फादर बॉलमॅक्साचेर केस जाली तेन्ना फादर बॉलमॅक्साक कोणाक घालप्याक कोण कोण लोक आशिल्ले हे काल फादर बॉलमॅक्सान ओपन केला। आनी ओपन करता आसतना तातूंत सांग्या वेल्या आमदाराचेय नांव आयला। हाजेर एक्शन जावपाक जाय। आमी ओगी रावचे नात। आनी सेकंड थिंग हांव सांगपाक सोदता गोंयभर हांव देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टर सुद्दां हाजेर निषेध केला। बीजेपीच्या कितल्या आमदार मंत्र्यांनी हे जाला ते सारखे ना म्हणून निषेध केला, पूण सांग्या वेल्या आमदारान अजून हाजेर निषेध केला ना। हे कित्याक ते आमकां कळपाक जाय, ताका हे वायट दिसलें ना काय म्हणून। सो हांव इतलेंच सांगता, एफआयआर केल्या बरी हा, अरेस्ट अजून जावपाक जाय। आनी अरेस्ट जरी आयज सांजचे भितर जायना तर आयज सांजच्या 6 वरांचेर मडगांव व्हडलो प्रोटेस्ट हा। ह्या प्रोटेस्टाक सगळ्या सांगेकारांनी तितून जॉईन जावचेत। आनी तो प्रोटेस्ट जाल्या उपरांत गोंयकार कितें हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हे सरकाराक कळटलें।